Welcome to the Garden of Glory. Here we share tomorrow's Mass readings today so that you can listen, practice, and prepare your heart before the Holy Mass. All readings are in Konkani, along with short reflections and prayers to guide you in your daily faith journey. मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जीं कोण खोटेपणां चिंतात आनी आपले बाजेर पडून वायट येवजितात तांचें कोटा. फांतें फुटोना फुडेंच तीं तें करूंक लागतात, कित्याक अशें करूंक तांच्या हातांत आसा. शेतां भाटांची आशा दवरतात आनी तीं चोरतात, तशेंच घरां बोळान व्हरतात. घराक आनी धोनयांक बराबर आपणाचे आदीन करतात, मनशाक आपल्या ताब्यांत करतात आनी ताचें आसलें नासलें कान व्हरतात. म्हणटच सर्वेस्पोर अशें सांगता, आतां असले जातीचेर हांव येवजितां त्या वायटांतली तुमची मान तुमच्यान सुटोवंक जावचें ना. तकली वयर काडून तुमच्यान चलूंक जावचें ना. इतलो वायट हो काळ जातलो. त्या दिसा तुमकां केंडूंक गीत रोचतलीं, विलापाचें गीत गावन म्हणटलीं, आमचें सगळें काण घेतलें, म्हजे पोरजेचो वांटो मापून दुसऱ्यांक दिलो आनी तांकां तो परतून दिवंक कोण ना. आमची शेतां भाटां लूट मारतल्यांक दिल्यांत, देखून सर्वेस्पोराचे सोबेंत एक वांटो तुमकां मापून दिवंक कोण एकलो आसचो ना. सर्वेस्पोराचें उतर. देवाचे पडुपकार. आमचो जबाब गरिबांक विसरूं नाका देवा. कित्याक म्हूण सर्वेस्पोरा इतलो पयस रावताय? आकांताच्या वेळार कित्याक म्हूण लिपताय? नश्ट्याचें गर्व गरिबाक गिरासता, दुसऱ्यांनी येवजिल्ले नाडबुद्दीक तो सांपडटा. जबाब गरिबांक विसरूं नाका देवा. आपणाक जाय आसलें तशेंच जाता अशें चिंतून नश्टो मनीस बडाय दाखयता. आपस्वार्थी मनीस सर्वेस्पोराची करता निंदा आनी बेपोरवा. ताचो राग थंय वयर चलत, म्हाका तो खंयचो खास्त लायतलो? देव आनीक खंय रे? असलींच चिंतनां घोळतात ताच्या मनांत. जबाब गरिबांक विसरूं नाका देवा. लोबाडयो आनी जुलूम इतल्यानूच ताचें तोंड भरलां. ताचे जिबे पोंदा पिडापीड आनी कुसडेपण. लोव्या मदें दोड्याक रावता, लिपचोरयां आनी नेणत्याक जिवेशी मारता. निराधारी खंयच्यान आपल्या चोपक्यांत पडतलो तें दोळ्यांक तेल लावन तो पळोवनूच आसा. जबाब गरिबांक विसरूं नाका देवा. पूण खरेंच कश्ट आनी दुखां तुवें देखल्याय, तूं तीं पळयताय आनी तुज्या हातांत घेताय. निराधारी आपलो जीव तुज्या हातांत सोडता, अनाथ भुरग्यांचो आदारी तूंच एकलो. जबाब गरिबांक विसरूं नाका देवा. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. देव बाप आसलो जेजू सोवें खुरसार, आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दयेन ताणें आमचे आदीन केलां. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. फारिजेव थंयचे भायर सरले आनी जेजूचो घात कसो घेवचो ते विशीं गुडमेळ करूंक लागले. पूण जेजू तें समजून थंयचो कडसरलो. जायतीं जाणां ताचे पाटल्यान गेलीं आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरीं केलीं. पूण आपणाक परगोट करिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. इजायज प्रवाद्यान अशें सांगलोलें तें खरें जालें. हो आसा सेवक म्हजो, हांवें विंचून काडलोलो, म्हजे अपुरबायेचो, ताचेर पूर्ण संतोश म्हजो. खरो भावार्थ सर्व राष्ट्रांक परगोट करूंक हांव ताका म्हज्या आत्म्यान भरतलो. वाद विवाद तो करचो ना, बोब मारून आडुंचो ना. ताचो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. स्वताक जैत मेळो पर्यान फुटलोली बेत मोडचो ना. आजून दुवोरती दोशीर तो कोदींच पालोवचो ना. ताच्या नांवार राष्ट्रांचो आसा सगळो भरवासो. सोम्याचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ जेजूचो घात कसो घेवचो ते विशीं गुडमेळ करूंक लागले. मातेव 12 ओळ 14. नियाळाक आधार. म्हज्या वाड्यांत जाणटी घोव बायल रावतात. तांणी एक भायलो कुटुंब भाड्याक दवरलेलो. ती ह्या जाणट्यांक सांबाळटाली, जाय तें हाडून दिताली. एका दिसा भाड्यान रावलोली गांवांत गेली. जाणट्यांचें आधार कार्ड सारकें ना म्हूण म्हाका खबर दितच तांकां मामलतदाराशी व्हेली. मामलतदारान रेशन कार्डार आसलोलीं नांवां वाचून हीं कोण गाय म्हूण तांकां विचारलें. भाड्यान रावतात तांणी आपलीं नांवां चोरयां तांच्या रेशन कार्डार घातलोलीं. पयल्या वाचपान मिका प्रवादी दाखोवन दिता, खोटेपण चिंतात ती आपले बाजेर पडून दुसऱ्यांक कशीं फटोवची तें चिंतात आनी सकाळचें फांतें फुट्टाच आपल्या कामाक सुरवात दितात. असल्या मनशांक सर्वेस्वराचे सोबेन वांटो ना. शुभवर्तमानान फारिजेव जेजूचो कसो घात घेवचो ते विशीं चिंतात, पूण जेजू तांची चिंतना मान्य जाणो जावन आपलो वावर करीत रावता. आपस्वार्थी मनशां भितर राग नोसाय आसता देखून तांच्यो म्हणण्यो करण्यो गोर्व तांकां वायट करूंक ओडून व्हरतात. असलीं मनशां आमच्या कुटुंबांत शेजाऱ्याक कामाचे सुवातेर आसात. जेजूचोय घात घेवंक ते रावताले, पूण तो भियेलो ना. आमचो दुस्मान कोण तो आमी नकळो, पूण जेजू जाणो. आमी उठ्ठा न्हिदताना जेजू लागीं मागून तोच आमचो आदार आनी भरवासो म्हूण ताचेर पातयेवया. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.